वोटांनी निवडून दिवपाचे अच्युत नाईक न्ही अच्युत नाईक अशी आमची सगळ्यांची मागणी आसा आणि ताका आशिर्वाद दिता हांव आनी देव बरें करूं म्हणटा। हांव आतां कॅन्डिडेट जिल्हा पंचायतीचे आसा जो असो आसा की जे लोकांनी म्हाका सपोर्ट करून फुडें हाडून बस म्हणून सांगला। हांव 34 इयर्स जाली भारतीय जनता पार्टीचो कार्यकर्ता म्हणून काम केल्लें, ग्रास रूटांतल्यान हांवें काम केल्लें आसा। बट ह्या फावटी जो जस्ट 1 इयर बॅक भारतीय जनता पार्टीन एंट्री केल्या ताका तेंच्यांनी टिकेट दिल्या। ओके, सो सगळे म्हाजे कार्यकर्ते सगळे म्हाजे सपोर्टर्स सगळे सांगपाक लागले की ताका दिता जाल्यार आमकां कित्याक ना। लास्ट टायम भारतीय जनता पार्टीचे जे आमचे कुठ्ठाळे मतदारसंघाचे सीट पडले ते त्याच मनशा खातीर कित्याक तेंच्यांनी दुसरे मनशाक कॅन्डिडेट म्हणून उबो केलो आनी आमचे सीट गेले। ओके, सो सगळे ताका तेजो राग आनी सगळ्यांचो लोकांचो रोश आशिल्लो त्या मनशाचेर, सो ताका लागून सगळ्यांनी सांगलें म्हाका तूं इलेक्शनाक उबो राव आनी आमी सगळ्यांची लोकांची कामां करुया। हांव जाणा लोकांची कितें कितें कामां आसता ती, कित्याक हांव लास्ट 15 इयर्स आमचे जे गव्हर्मेंट चालू आसा 14 वर्सां, सो तेन्ना गव्हर्मेंटाच्या वांगडा हांव शामील आसा। आमकां खबर आसा कितें डेवलपमेंट करपाक जाय, कसो करपाक जाय, कशी फायल मूव जाता, सगळें आमकां ईच एंड एवरीथींग स्टेप्स खबर आहा। आमी सगळ्यांचे लोकांचे जे क्वेश्चन आसात जे जशे MES कॉलेजी कडेन बस स्टॉप प्लस मराठी कॅम्पान तांकां बस स्टॉप आसून बसी रावनात, खूब प्रश्न आसात। चिकालीमचे प्रॉब्लम कितें आसात, तशेंच हांगा MES कॉलेज टू उपासनगर क्रिमेटोरियम ना लोकांक, तांकां सगळ्यांक वास्को वचचें पडटा। सो हे कॉमन प्रॉब्लम आसा ते आमकां रिजॉल्व करपाक जाय जाल्यार तुमी सगळ्यांनी म्हाका निवडून हाडचो। ओके, हांव हे सगळे प्रॉब्लम जे आसात ते क्लियर करतलो। तशेंच यूथ आमचे आसात, आमचे कडेन सारके ग्रावंड ना हांगा, इन्फ्रास्ट्रक्चर ना ग्रावंडाचो, यूथ खंय खेळटले, ते फकत TV पळयता, मोबायलाचेर आसतात, तितून हेल्थ पिड्ड्यार जातले। सो ह्या कारणाक लागून सगळ्यांक हांव इलेक्शनाक बसलां आनी सगळ्यांक हांव मागतां की म्हाका तेंचे निवडून हाडून एरोप्लेनाचेर वोट मारून निवडून हाडचो। रिस्पॉन्स म्हणजे सगळ्या वाटेंतल्यान सांकवाळ सकल पाट, दाबोलीम जावं, चिकालीम आल्त चिकालीम जावं, आसोळी डोंगरी जावं, आल्त दाबोलीम जावं, उपासनगर जावं, MES कॉलेज जावं, सांकवाळी सकल जावं, शिनोळे जावं, सगळ्या वाठारांत म्हाका सगळ्या कडल्यान बरो प्रतिसाद मेळटा। फक्त प्रॉब्लम कितें आसा, आमकां चिन्ह आतां जस्ट 2-3 दीस पयलीं मेळ्ळा आनी हे जे सगळ्या घराघरांनी हांव हावस टू हावस करपाक शकना फिजिकली। सो म्हाजे सगळे कार्यकर्ते, म्हाजे सपोर्टर्स सगळ्यांचे घरा वचून म्हाजे हे जे सिम्बॉल आनी म्हाजे कार्ड जे आसा ते पावयतले। हांव सगळ्यां कडेन सॉरी मागता की हांव तुमच्या घराघरांनी पावपाक शकना बिकॉज ऑफ टायम लिमीट। टायम आमचे कडेन इतलो ना। प्लीज मागता सगळ्यां कडेन की तेंच्यांनी म्हाका माफ करचें जर हांव समज तेंच्या घरान पावना, आनी प्लीज म्हाका वोट करचो। हांव खंयच्याच प्रेशराचे शिवाय काम करपाक शकता आनी पार्टी सोडली कित्याक अशें हांचेर अन्याय जालो म्हणून पार्टी सोडची पडली। जे नवे मनशाक समज तुमी टिकेट दितात जाल्यार पार्टीन रावन फायदो कितें आसा। लोकांचें तशेंच म्हणणें बाबा 34 इयर्स तूं ल्हानपणा साकून आमी तुका पळयता मरे पक्षाचें काम करता आनी पक्षान तुका पळोवना जाल्यार तूं कित्याक अशें रावता, तांकां कित्याक सपोर्ट करता, तूं राव इंडिपेंडंट। सो हांव रावलो इंडिपेंडंटली। कित्याक अच्युत बाब एक सामको बरो कॅन्डिडेट मेळिल्लो आसा। गेल्ल्या वर्साय ताणें बरें, तेच्या पयलीं वर्साय ताणें बरें हें केलां, तेच्या खातीर आमी सगळे अच्युताच्या वांगडाच रावतले आनी ताका हांगासर जिखून हाडटले।